Register today for Stellar Talent Search exam and get a chance to get 100% scholarship and cash awards for class 7 to 12. Admissions are open for repeaters medical for NEET 2023. IIT गोंयांत करपाक जाय ही फाटली म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तरी 4 वर्सां वेगवेगळे कडेन प्रयत्न करता. पूण एक गजाल निश्चितच सांगता की हे फावटी आमी जागा आयडेंटिफाय केल्या उपरांत मंत्री सुभाष फळदेसायान जी इनिशिएटिव्ज घेतल्या आनी जी पॉझिटिविटी दाखयल्या तातूंत म्हाका निश्चित खात्री आसा खंय सरकारान उलोवन दाखोवपाची गरज ना. ओके, प्रॅक्टिकली मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक फावटी हांगाच जातली हांगाच जातली म्हणून सांगपाची गरज ना. आनी म्हाका निश्चितच खात्री आहा की तेणी ज्या पद्दतीचो इनिशिएटिव्ज घेतला की आमी फक्त जो पर्यंत ऑफिशियली डिक्लेअर करिना तो पर्यंत हांवें स्टेटमेंट करूंक नाशिल्लो. पूण हांव एक निश्चित सांगता की तेणी इनिशिएटिव्ज घेतल्या आनी जागा जी आसा ही आमकांय खबर आसा, ती सरकारी जागा आसा. त्या खातीर आमकां जागा आयआयटीक दिवपाक आमकां कोणा कडल्यान दुसऱ्या कडल्यान जागा घेवपाची गरज ना. आनी हे फावटी आयआयटी जी आसा ती सांग्यारूच जातली. गव्हर्मेंट निश्चित आसा, फक्त ताजो टॅक्निकली जेका आमी म्हणटा की दोनूय आयआयटी आनी सरकार हाच्या मदीं जो एग्रीमेंट करपाक जाय ताज्या खातीर थोडोसो डिले जाला आसतलो. बट तो ऑलरेडी आमी आयआयटीच्या टिमीक कळयलां की तांची टीम फक्त हांगा एकदां येवन पळोवन ताज्या उपरांतूच एग्रीमेंट सायन जातलो. अदरवायज गोंय सरकारा कडल्यान सगळ्या पद्दतीचे म्हणजे थोडोसो उशीर जरी जालो सर्वे करपा खातीर आसत जाल्यार आमच्या कडल्यान पुराय तयारी आसा. आयआयटीच्या निमित्तान जावपी हांगासलो जो एनवायरोमेंट जो आसा हो एक एड्युकेशनांतलो बरो एनवायरोमेंट हांगा क्रिएट जातलो. त्याच बरोबर ल्हान सान बिजनसीस आमी जेका म्हणटा टॅक्सी बिजनस आसतलो, रेस्टॉरंट बिजनस आसतलो, इवन दो इन फ्युचर म्हणजे लॉजींग बोर्डिंग फॅसिलिटीज जे ह्या परिसरांत जायी ती सगळी हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात डेवलप जातली. हो खरो सुभाष फळदेसायाचो फायदो आसा. इंडिविज्युअली तेजो फायदो गाडीचोय जावचो ना हांव मुद्दामून सांगता, कारण ताका एक तेज्या खातीर एक प्रावड मुवमेंट, कारण आपल्या आमदार मंत्रीपदाच्या कार्यकाळात आपण एखादें बरें इन्स्टिट्यूशन हांगा हाडपाक शकलो.